31. आमचो जेजू सोडवणदार आमचे मदेगात आसा. देवान ही सृश्टी रचली आनी हो सैम रचतना हो संवसार रचतना आपल्या पुता बरोबर तो रचलो. देवाक तो भोव मानवलो कित्याक ताणें सगळें आपल्या सारक्याक रचलें, आपल्याक जाय ते भाशेन रचलें. तो आमचो दोनी, तो आमचो रचणार. आनी सृश्टी हो संवसार ताणें आमच्या ताब्यांत केला. आमी तो इबाड करूंक न्हय, वा ताचेर वायट अदृश्ट हाडूंक न्हय, पूण ताका सांगात करूंक, ताचो सांबाळ करूंक, ताका राखूंक आनी ताची काळजी घेवंक. ही रचनेच्या वावरांत आमी सहभागी जावया, आमी भाग घेवया. आनी ह्याच आमच्या रचणाराक मान बागोवन ताका आमी नमस्कार करुया. सगळीं गायन गावया. R4 page 176. Papacia et puta sorgicia
संवसारांत वांटूंक नमस्कार तुका करता मोगाचो तुका दिता नमस्कार तुका करता मोगाचो तुका दिता वासुना सरकार बुकेचे सोबे सुस्कार ओड्याचे घेतले रुपणे जालो तुझचे बोलांचे नमस्कार तुका करता मोगाचो तुका दिता नमस्कार तुका करता मोगाचो तुका दिता दादोशी बाबा मोदे जाता दोर काळीज तुझे हांगासर तुझे सोशी मुरगोटात काळजां आमची नमस्कार तुका करता मोगाचो तुका दिता नमस्कार तुका करता मोगाचो तुका दिता जेजू मोगळा तुका तुज्या बापान ह्या संवसारांत धाडलो ही धर्तरेर तुका धाडलो एके आंकवारी वरवीं आंकवार मारये वरवीं तुवें जल्म घेतलोय आमचे सारको मनीस जालोय आनी तूं हे सृश्टींत सगल्याक भोंवलोय दोंगरांचेर तूं गेलोय मागणें करूंक हरोण्यांत दोंगराचेर एक एकसुरे सुवातेर तूं मागणें करूंक गेलोय दुनिया देवाशी तुजो संबंद घट करूंक हे सृश्टी वरवीं तुका फावो जालें ताबोर दोंगरार तुजें रुपांतर जालें ह्या रुपांतरा वरवीं तुका मेळटली महिमा शिसांक आदी फुडेंच दाखोड केली प्रवाद्या मदेकात फुडाऱ्या मदेकात तुवें तुजी मोहिमा परगटली दोंगराचेर मागणें करूंक सृश्टी तिचो तुवें आदार घेतलो तुजीच रचना शिसां बरोबर तूं सगल्याक गेलय दुनिया
तुवें तुजे उपदेश दिले दोंगराचेर रावन, सोमळीर उबो रावन, तारवांचेर रावन. जे खारवी आसलेत तांकां तुवें तुजो पाटलाव करूंक आपयले. सोकल्याक दोनया रस्त्यांचेर चौक्यांचेर तूं भोंवलोय. सर्गीचे गूट आमकां उक्ते करूंक सृश्टीच्यो जायत्यो वस्तू तुवें वापर केल्यो. जेजू मोगाळा आंजिराचें झाड, सांसवाचें बी सगळें आमकां उगडास येता. हांव दाखवेल आनी तुमी म्हजे सांदे. तुजी ही भेट आमकां उंड्याच्या रुपान गोवांच्यो कोण्यो धाडून केलेलो तूं उंडो. मिसाचे भेटेंत ह्या उंड्याच्या रुपान दाकांच्या रोसान तुजें आमकां रगत मांस आमकां तूं फावो कोत्ताय. पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन तें आमकां तूं बदलून तुजें मांस आनी रगत आमकां फावो कोत्ताय. सृश्टीन उत्पन्न जाल्ल्यो त्यो वस्तू तुवें दोनया आमकां सगळें फावो केलाय. हो सुर्या, हो चंद्रीम, हें वारें, जशे परी आसिसीचो बागेवन फ्रांसीस तुका आर्गां दिता, ह्या वेळार दोनया आमी तुका आर्गां दिता. तुजी मोहिमा आमी गायता, तुजी किर्ती आमी गाजयता. हे पुराय सृश्टी खातीर, सृश्टी पासत तो सांगाता आमी गायन करुया. E3 पेज 77 E3. Subit sundo fula paso bici swadri fola kati. Subit sundo fula paso bici swadri fola kati. Bapa tuka arga dita tuja moga gayon kota. Bapa tuka arga dita tuja moga gayon kota. Molva velha storia paso doya tuve mas vikati. Surya chandra tara
खातीर बापा तुका अर्घ दिता तुझ्याच मोगान गायन करता बापा तुका अर्घ दिता तुझ्याच मोगान गायन करता सूर्य दोर्या पासो फादरा कोळपा दोरा खातीर आमच्या काळा पिल्या पासो नेसना मोरा शाळा खातीर बापा तुका अर्घ दिता तुझ्याच मोगान गायन करता बापा तुका अर्घ दिता तुझ्याच मोगान गायन करता. जेजू मोगळा तुका अर्घा आनी मोहिमा फावो, कित्याक सृश्टीन तुवें आमकां जायती गिरेस्तकाय फावो केल्या. ही तुवेंनूच दिल्ली आमकां भांडारां, सुर्या, चोंद्रीम, वारे, उदक, ही धर्तरीचेर आसलेले सगळे वनस्पती, झाडां, पेडां, शेतां, फुलां, जनवरां सगळीं तुजीच मोहिमा वाखाणटात, तुकाच अर्घां दितात. ह्या वेळार दुनिया आमी सगळीं ह्या आमच्या भावां भयणां पासत जांकां भाग्योत आसिसीचो फ्रांसीस आपले भाव आनी भयण आपली आवय अशें म्हणटालो. आयज आमी सगळीं हांगासर जमा जाल्या ताचेच भाशेन आमचो भाव सुर्या, आमची भयण चोंद्रीम, तारां, उदक सगळ्या मदेकात दोनी आमी जियेता आनी तांचे वरवीं तूं आमकां पोसताय, तूं आमकां सांबाळटाय, जिवीत फुडें वताय. दोनया देवा तुका दिनवासता अर्घां दिता. कोणा दिसता ताणें व्हडल्यान ल्हान व्हडींनी देवाक अर्घां दिवचें. देखीक दोनया सुर्याच्या किरणा पासत तुका अर्घां दिता. ल्हान ल्हान एके व्हडीचे आमी मागणें म्हणून देवाक आमी अर्घां दिवया. सृष्टी खातीर ही सृष्टीचे आमकां फाव केल्यार ही सृष्टीक उदक, वारे, झाडां, पेडां सगळीं जनवरां ही आमकां तुवें दिल्यात. आनी सृष्टीच्यो 2 दिसां आमकां मोग करून तूं आमकां पळयताय. तूं आमकां बरी जाणवाय ती बापा मोगळा जेजू. ही सृष्टी राखूंक आनी सांबाळून आनी हे सृष्टीचो अदीक आनी अदीक मोग करून तूं आमकां तुजे जाणवायेन बोल म्हूण मागता बापा. The beautiful mountains that you have blessed us with. दुनिया तुका अर्घां आनी दिनवास दिता. आयज दीसभर जितलें उदक हांव पियेलां त्या उदकाचो एक एक थेंबो
म्हजे कुडीक ताजगी आनी संतोष हाडटा त्या पासत ह्या उदका पासत तुका आर्ग आनी दिनवास बाबा. All the vegetables we get from the market for our food. आपल्या जेजू उपकार दिता आजच्या दिसांत तुवें आमकां बरें वत फावो केले खातीर जावल्या झाडां पेडां पासून आंतरांच्या उदका पासून फळां पासून झाडां जेजू मोगळा आमच्या शेतकार भावां भयणां पासून तुका दिन वाचता. हे जमनीचे जायते फळ उत्पन्न करून ती आमची पोट भरतात. तांच्या जिविता पासत तुका दिन वास देवा. ह्या वेळार आमी देवाचें उतर आयकुया. मार्क परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. आनी आपूण लोकांक धाडटा म्हणसर शिसांक वेगी होड्यार चडून आपले आदीं बेतसायडेक वचूंक लायले. आनी तांकां धाडटूच आपूण दोंगरार मागणें करूंक गेलो. आनी 3 सांज जातूच व्हडें दर्यान मदें पावलें. आनी आपूण एकलोच धडेर आनी ते तांडूंक कोश्टवतालेत म्हूण पळोवन तर परतें वारें मारतालें. रातीच्या सुमार 4 पारार दर्याचेर चलून तांचेशी तो आयलो आनी तांचे फुडें वचूंक करी.
पूण कोण दोरयाचेर चलता तें पळोवन भूत म्हूण समजून ताणें किळोवच मारली, कित्याक सगळ्यांनी ताका देखलो आनी तांचेर आंकांत आयलो. पूण तो रोखडोच तांचे लागीं उलयलो आनी ताणें म्हणलें, विस्वासून रावात, हांव तो, भियेनाकात. आनी तांच्या होड्यार चडलो आनी वारें थांबलें. आनी ते आपले भितर ओदिकूच थोटाकले, कित्याक उंड्याची खबर ते समजले नात. तर तांचें काळीज कुड्डें जालेलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें देवाच्या उतराक आमचो जबाब कसो आमी गीत गावया. ऑल थिंग्स ब्रायट अँड ब्युटिफूल. All things bright and beautiful, all creatures great and small, all things wise and wonderful, the good Lord made them all. Each little flower that opens, each little bird that sings, He made their glowing colors, He made their tiny wings. All things bright and beautiful, all creatures great and small, all things wise and wonderful, the good God made them all. The purple-headed mountain, the river running by, the sunset and the morning that brightens up the sky. All things bright and beautiful, all creatures great and small, all things wise and wonderful, the good God made them all. मोगाच्या बाबा भयणांनो, शुभ वर्तमानांत आमी आयकलां जेजू ह्या आपल्या शिचांक होड्याचेर चडोवन धाडटा आनी आपूण दोंगराचेर मागणें करूंक वेता. दोंगरार जायते फावटी जेजू गेलो मागणें करूंक, आपल्या बापा थंय सोंबून चडूंक. आमी ह्या वेळार दोंगुल्लेर आसा, देवाक मेळूंक आमी आयल्या, देवाक भेटूंक आमी आयल्या. आमचो संबंद ताचे थंय घट करूंक, कित्याक तो आमच्या जिवितांत ना जाल्यार आमच्या जिवितांत कांयच ना. आमच्या जिविताक अर्थ ना, आमच्या जिविताक रूच ना. मागण्या वरवीं आमकां शक्ती मेळटा, बळ मेळटा आमचो वावर फुडें व्हरूंक, आमचें कुटूंब राखूंक आनी सांबाळूंक. जेजू आमकां सांगता, हे सृश्टीचो वापर करात. हे सृश्टींत आसलेली गिरेस्तकाय
झाडां पेडां दोंगर हे अंतराळार आमी पळयता तें सगलें सुर्या चंद्रीम तारां देवाचीच महिमा परगडटात. हें वारें हो प्राणवायू जो आमी घेता देवाचें एक व्हड विस्मीत तें आमकां जिवें दवरता. आमचें जिवीत चलोवंक आमकां आदार दिता. आमकां सगल्यांक बरी भलायकेन राखता आनी सांबाळटा हो प्राणवायू. ह्या वेळार देवाक आर्गां दिवया. सगलें देवान आमकां फावो केलां हे सृश्टींत. शीस होड्याचेर आसलेत परतें वारें मारतालें भियेतात. सृश्टीन जेन्ना ह्यो सोबत्यो उचामळा जातात तेन्ना आमचेर भिरांत येता. आमचीं काळजां धडधडटात. जीव आकूळ पिकूळ जाता. आनी हांगासर जेसू आमकां दाखोवड कोत्ता हे सृश्टीच्या ह्या सगल्याचेर सोबत्यांचेर ताजो पावर आसा, ताजी शक्ती आसा. ती ताका आयकतात. आमच्या सोमयांक ताणें आपलो पावर, आपली शक्ती, आपलें देवपण जायते असल्या मिलाग्री वरवीं आमकां दाखोवड केलें. ताणें देंवचार काडलें. देंवचाराचेर आड झुजूंक ताका शक्ती. सैमाची ह्यो ज्यो शक्ती आसात त्यो ताका आयकतात, त्यो थांबतात. वादळ मोड थांबता. सोमयाच्या आमच्या एकाच उतरान खेरीत भाशेन आमी उगडास करुया. पंजाब हांगासर आनी हेर गांवांनी जायतो पावस पडून बुट्टी आयल्यात. जेजू मोगाळा तुजी शक्ती थंयसर पावय. ह्या भावां भयणांक राख आनी सांबाळ. उपसयगाक ती सांपडल्यान कश्टवतात हे तांचे कोश्ट पयस कर. जायते फावटी आमचो सोमी ह्या शिसांच्या जिवितान वावुरलो, विस्मितां केलीं. सोबार फावटी आमी स्वत मानना. ह्या शिसा भाशेन आमी आपुळ पिकूळ जाता, भिरांतीनूच रावता. जिवितान हो ताचो पावर सृश्टी वरवीं आमकां फावो जाता तो आमी समजूंक वळखूंक विसुत्ता. ह्या वेळार आमचो भावार्थ घट करूंक आमी मागुया. जायते फावटी त्या शिसा भाशेन आमचें काळीज कुड्डें जाता. शिसांचें काळीज कुड्डें जालें. जेजून सोबार मिलाग्री केल्यो तांकां समजूंक ना. उंडे मोडून वांटले, तांची भूक मारली हजारांची, पूण ते समजूंक नात. सृश्टी वरवीं वाऱ्या वरवीं देव उलोवंक सोदता. आपली महिमा आमकां दाखोवंक सोदता. पूण हांव तयार आसां काय ताका आयकूंक, ताका समजूंक. आमी सग जायत्या भाग्यवंतांचेर नियाळ केला. बाळका जेजूचें भाग्यवंत तेरेस आपूण त्या सोमयाच्या म्हज्या देवाच्या ह्या बागेंतलें एक सुपुर्लें फूल जें जबरशें कोणाक दिसना तसलें फूल. असली ल्हानविका ह्या भाग्यवंतांनी सृश्टीच्या वस्तूंचेर, फुलांचेर, झाडांचेर तांच्यांनी आपलें मन थिरायलें. देवाची महिमा परगटली. भाग्यवंत
पिएर जॉर्जिओ फ्रासाती निकतोच जाल्लो भाग्यवंतान आपल्या जिवितान खेरीत भाशेन सृश्टीचो मोग केलो. दोंगर चडूंक वचपाचें ही ताची इच्छा, ही ताचें सोपण, ही ताची हॉबी. आनी तो सदांच म्हणटालो दोंगरांक, माउंटन्स माउंटन्स माउंटन्स, हाव आय लव यू. दोंगरांचो मोग करूंक, झाडां पेडांचो मोग करूंक, सृश्टीचो मोग करूंक, जनावरांचो मोग करूंक आमी फावो. सिस्टर डॉरटी स्टँग हिची खबर आमी आयकल्या. कशे भाशेन द फॉरेस्ट प्रोटेक्ट अस. If the forest doesn't exist, humans will also not exist. रानां झाडां पेडां भोव गरजेची आनी ते सांबाळूंक ती बारी वावुरली, भियेली ना. ह्या थोड्या लोकां मदेकात ती वावुरली, तांकां आदार केलो जिवीत जिवंक. तिका जिवेशी मारली, फार मारून जिवेशी मारली. कित्याक ती झाडां पेडांच्या मोगान लासताली. सृश्टीची देवाची रचना, आपणें तिचो सांबाळ करचो हें ती जाणा आसली. आमी आमच्या जिवितांत घरांत आसलेलो कचरो कशे भाशेन भायर उडयता, म्हजो गांव हांव कशे भाशेन राखतां, सरभोंवती कॉन्क्रीट जंगल्स आसात, वा हांव झाडां पेडांनी म्हजें घर, म्हजो जागो, म्हजो गांव निटयतां, हाचेर लक्ष घालुया. भुरग्यांक खेरीत व झाडां पेडांचो मोग शिकोवया. राखूंक सांबाळूंक. आमच्या घरांत सुवात आसा जाल्यार एक बरी बाग करुया, बरें गार्डन आमी रुजून हाडुया. न्यूज पेपराचेर वाचून सृश्टीचे आड कितें जाता तेन्ना तिका राखूंक सांबाळूंक तिचें तोंड, हात आनी पांय जावया. आवाज आमी आमचो वयर काडुया. झाडां पेडांक हात पांय नात, खंय धांवतलीं, आमी तांचे हात पांय जावया. जनावरांक तांची सुवात रावपाची तांकां पुर्ती फावो करुया. हीच देवाची मोहिमा आमी फुडें व्हरतना सगली आमची मागणी ह्या वेळार दोनया देवा मुखार आमी व्हरपुया. दोनया देवा, हे फिरगोचेंत वावुरतले आदनिका पासत, ह्या फिरगोचेंत आसलेल्या भावां भयणां पासत तुका तांचे पासत हांव मागतां. जायतो बरो वावर ती कोत्तात, ही सृश्टी राखूंक सांबाळूंक, तिची जतन घेवंक, आपलो आवाज उबारतात तिचे हक्क राखूंक. आपले शेतां भाटांनी शेतां रोवन, झाडां पेडां रोवन ही तरणाटीं खेरीत भाशेन
वावरतात. पांचवेचार ही आमची जमीन धर्तरी जी आमची भयण आनी आवय तुवें आमकां फावो केल्या. तांचे दुनियाचो जसोबा आशिर्वाद घाल आनी आनीक नेटान उर्बेन हो वार फुडें व्हरूंक तूंच तांचो बरवासो जाव. कोणाकूय दिसता ताणें व्हडल्यान आपली मागणी जेजू मुखार दवरची. स्वर्गीच्या बापा, आयज आमकां रितीरान आदार दिवंक आयलोल्या फादर हेस्टन फेर्रांव, डायसिजन कमिशन फॉर इकॉलॉजी हाचो सेक्रेटरी, ताचेर आनी ताच्या वावराचेर खेरीत भाशेन याज्ञीक जावंक आपली तयारी करतल्या सिमिनारिस्तांक रायतूरचे सिमिनारीन तो शिकयता. ताच्या वावराचेर ताच्या मिनिस्ट्रीचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण मागता. सगल्या वायट अविघ्नांतलो ताका निवार, बरी भलायकेन ताका सांबाळ आनी ताचे वरवीं जायत्या जाणांक बरी शिकवण मेळूं, जायत्या जाणांक सृश्टीचो मोग जावं, जायत्या जाणांक सृश्टीची निगा घेवपाची आपली जबाबदारी समजूंक तुजो पवित्र आत्मो ताचेर पाठय म्हूण हांव मागतां. With gratitude and also with a forgiving heart, Lord, I ask you to forgive me and pardon me for all the moments that I have not accepted your creation the way you wanted me, for all the moments that I may have overlooked your creation and taken it for granted. Lord, I ask you to forgive me for all those helpless moments in my life. जेजू मोगळा तुका आर्गां दिता आनी दिन वाचता आनी खेरीत भाशेन मागता आमच्या तरणाट्या पासत आमकां तुवें दोग तरणाटे भाग्यवंत फावो केले. भाग्यवंत कार्लो आकुतीस आनी भाग्यवंत पियर जॉर्जियो फ्रासाती. तांचें जिवीत आमकां जायती देख दिता तुजो मोग करच्याक, सृश्टीत हांय तुजो खेरीत मोग दाखोवच्याक, तिका राखच्याक. आमच्या सगळ्या तरणाट्यांक तूं राख आनी सांबाळ. तांकां तुजें गिन्यान फावो कर. हे सृश्टीचो खरो सांबाळ करूंक तूंच तांचे बरोबर दुनिया
सदांकाल तूं राव. सोगली आमची मागणी ह्या वेळार एक करून जेजून शिकयले मागणे आमी म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां टाणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवळ. ह्या वेळार जेजूचो आशिर्वाद घेवंक आमी गायोन गावया. आर 35 194. संस्कारांतल्या वर्त्या साश्टांगीन नमन करता, सोडून दिवन आदल्यो रिती सेवा धर्म नवो तोरता. सोयमाचे विशय आमचे घुस्पता गुठा मुखार, तीन वाडून सोय मोरते विशय दिना. प्रीतीच्या बापाक आमच्या सोयती वोंत पुताक ताच्या उरगुटून कासां तोंडा वोंदुया वागाणुया. उपसोल्याताचे मोलो मोगाच्या ओवितात्म्या संसर्गो खाते पोळा मानिवया सासनात सासना. प्रार्थुया. देवा एका जपाच्या संस्कारांत तुवें आमकां जे कुश्टा मरणाचो उगडास घडोवन दवरला, तुजे मासा रोगतार पवित्र गुटाची भक्ती करूंक आनी अवरी तामनाचे सर्वांचो फळ आमकां भोगूंक फावो कर. तुजो जियेता राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. सदोय जावन देव, सदोय जावन देवाचें भोव पवित्र नांव, सदोय जावन जेजू नीज देव आनी नीज मनीस, सदोय जावन जेचें नांव, सदोय जावन जें भोव पवित्र काळीज, सदोय जावन जेचें भोव मोलीक रगत,
सदोय जावं जेजू बो पवित्र आनी साक्रामेंताल द्रावेल्या सदैव जावन जेजू खूब पवित्र आनी सक्रमेंटान वेल्या सदोय जावं दी आत्मो सांत बुजवणार सदैव जावन देव आत्मोसान बुजवणार सदोय जावं द्याची माय बाग्यो तांकवार मारिया सदैव जावन देवाची माय भोव भाग्यवान आंकार मारिया सदोय जावं मारेज पवित्र आनी कोतावणी गोर संभव सदैव जावन मारेचो पवित्र आनी कोटावी गोड संभव सदोय जावं मारेच्या अनोदवंत कुडियोत मेसयज सरगार वरोन सदैव जावन मारेचे अवधवन कुडी आत्म्या सयत सरकावरण सदोय जावं मारेचें नांव त्या कोर आनी माय सदैव जावन मारेचे नांव ते आमकां पिता सदोय जावं बाग्यो झुजे मारेचो बो निर्मळ पोती सदैव जावन भगवंत तुजे मारेचो भोव निर्मळ करता सदोय जावन देवताचे बोडे आनी भोगतांताय सदैव जावन देव ताच्या